son. Hey, mogal goinkarano istimosanच्या पावनान बोर्डार पळयात हुई पावलो हिंगा चांदोर आणि रगत पळया कशें शिस्ता आमच्या चांदोर काळाचे लोक पळया हुंचा चांदोरचो न्हू आख्खो सावताचो येयलो आहा आवाज मातसो स्लो येता कित्याक काय म्हणटा जाल्यार आवाजूच चोडा धोल बी हिंगा चालूच आहा हिंगा पळयात फकत काँग्रेसचे फ्लॅग दिसता बीजेपीचे हुंय हा फ्लॅग म्हाका कांय दिसना आनी आम आदमीचे फ्लॅग ना हिंगा बस कितें आहा तें पळय बट व्यू घेवया लोकांचो पॉलिटिक्स ना रे दिस इज नॉट पॉलिटिक्स ओके दिस इज नॉट पॉलिटिक्स तुम्ही सांगा रोल रोल द कॅमेरा आमगे भाय ना प्लीज रापोणकार आमचे अस्मिताय आमचे साष्टिकाय message goes out to all the people across the globe पळया तुमगे भाव आहा हिंगा मातशें हांकां मदत करात बरे भाशेन कितें तुमची मेसेज आमची इतलीच जी कोल येवन आमच्या उदकान पडे आमकां निसवण करतली आमचें उदक पेडे करतली आमकां आतांच नुस्त्याक मेळना आनी फुडें तरी कोल येयलो जाल्यार आमचें नुस्तें सगळेंच काबार जातलें सो आमकां एक तुमी ही मदत करची आनी हो कोल बंद करचो जी आमी लायव्हलीहूड आमचें जियेतात तें आमकां फुडाराकूच जियोवपाक मेळचें म्हणून प्रमोद सावंत अभय तुका मेसेज आयला स्पेशल कोळसो फ्राय आडारीचो कोळसो फ्राय तुका नुस्तें हाडून दिता स्पेशल तुज्या प्लेटीर आसतलें सदांच सांजचें आनी जाय जाल्यार व्हेरी गुड म्हणजे कितें रेचात न्हू हे आडाणीचो कोळसो बांगड्यान घालून खावपाचो ओके आमच्या कोण भाव हा कम आतां मातशें गोरदेन या भितर गोरदेन या पळोवपाक कितें जालां तें थँक्यू फेलिगोम्स संकल्प बामुडकर हा संकल्प आमचो सर मातशें सांग तुजे व्यू पॉयंट सांग तूं आख्या पोरजेक घेवन येला कित्याक तुजें मत कितें आहा आमी आयज हांगा येयला ते आमकां सगळे जाण फक्त गोंय राखपाक लागून आमी येयलेले सांगा आयज एक्रॉस द पार्टी लायन म्हणजे खंयच्यूय पार्टी जावं सगळे जाण हांगा येयला ते फक्त गोंय राखपाक लागून कोणाकूच कोळसो गोंयांत नाका आनी आमी सगळ्यांक कोळसो चड खाता ते आमी वास्कोकार खाता हांव त्या वाठार एज अ लोकल हांव थंय रावता मुर्मगांवान आनी थिंगा जो कोळसो आमी सकाळचे ब्रेकफास्टाक कोळसो खाता लंचाक कोळसो खाता डिनराक कोळसो खाता आयज आमची फुडली जी आमचें फ्युचर आसा पिळगी जी येवपाची आसा तांकां आयज त्रास जाता आयज म्हाज्या बापायक आवयक आयज त्रास जाता कोळसाक लागून तो आमी जाणा सो तेज्या लागून झगडपाक लागून हो कोळसो गोंयांत नाका डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून आयज आमी एक्रॉस पार्टी लायन सगळे जाण हांगा जमा जाल्लेले आसा टू ऑपोजीट एक्झॅक्टली सीएम पळय दीस इज पर्सनल रिक्वेस्ट गोईंग आउट टू यू पयलें तुवें आमची शेतां भाटाचेर कोळसो गायलो आतां कितें आतां बांगड्यान घालून कोळसो हा तो आडानीचो आनीक पळय थँक्यू बाबा टेक अ सिरियस नोट मोगाल गोंयकारांनो सिरियस नोट एकल्याचे काळीज रोडटा आमच्या गोंयकारा पासत एकल्याचे काळीज रोडटा हे कोण हा मोगाचो पयला मरे हो मोग आमचो गोंयकाराचो very good now we'll try to get in the crowd okay हे social distancing हे पळय कितले डिस्टन्स हा पळय आमच्या हे पळय सेफ मोले आमचे भाव येयले आमची अस्मिताय राखपाक आमचे म्हाका बोगड देवचे पडटाय अस्मिताय राखपाक हे पळय प्लीज कम क्लोज यू कॅन रीड दिस अत्याचार जाता आमच्या गोंयचेर कोल एक पास आणि रियालिटी कितें मोले एक पास Where you come from? Varka, all the way from Varka. Please tell. See, ultimately, I'm Rostyache Pakupone. We had to come on the roads because the government is not ready to listen. But after telling them also we don't want coal, we don't want anything over here, still they're not ready to listen. They need to listen to the people because sustainable development, not this development, where it is nothing for the people, only for the government. So we have come here to oppose and tell them this time we are not listening to you, not at any cost. Thank you. Thank you, Zina. Father. What is a sustainable cause? Kon father? Father is here. पहिला मरे somebody is giving a talk. आता आम्ही talk ऐकून घ्या फुडल्यान यो.
थँक्यू. तशेंच कोणे कोणाक वायट उतरान पासाच न्ही, कित्याक हिंगा आमी एक आमगे अजेंडा घेवन येयलो आहाय. कोणूय कोणाचे दुस्मान आहा जाल्यार पासून प्लीज एक हंबल रिक्वेस्ट तुमकां सगळ्यांक, दुस्मान काय कोणशाक, दुस्मान काय तुमगे घरा कडेन सायडीर, पूण हिंगा एज अ गोंयकार आज एकठांय जाले आनी हांव समजता एज अ गोंयकार आमी हे झूज जिखतले. आतां आमगेलो कितें प्रोग्राम आहा तो आमी करतले. Let's see what people आमचो मोगाल गोंयकार लोक कित्याक लागून एकठांयला हिंगा सगळीं म्हजी भाव भयणी आतां सद्या पळयता तुमी भायले कोणी मेवताले पळय आमकां प्लीज सांग कित्याक लागून लोक एकठांयला हिंगा आतां. तुम्ही आसतले फाटले दीस आमचे तशेंच 2 ऑक्टोबरा साकून आमी एक क्रांती चालू केल्ली की आमकां कोळसो गोंयांत कोळसो आनी डबल ट्रॅकिंग नाका. हेजे खातीर आमी गांवांनी वचून प्रेजेंटेशन दिली, लोकांक अवेअर केलो. मागीर सरकारा कडेन नमळायेन आमी मागलें की डबल ट्रॅकिंग सद्याक तुमी बंद करात, तो पर्यंत तुमचो निर्णय कितें जायना तो पर्यंत. पूण सरकारान आमकां न जुमता डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालूच दवरलें. पयर नुव्याक तेमी केलें म्हणटकीर आयज मोठ्या संख्येन हांगा आमी जमले की डबल ट्रॅकिंग बंद करपा खातीर. हो गोंयच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. आयज काणकोण ते पेडणे मेरेन आनी वास्को ते मोल्या पर्यंतचे लोक आयला फक्त गोंयकार म्हणून, गोंयांत कोळसो नाका म्हणून. कारण ह्या कोळशामुळे गोंयची दशा आनी दिशा किती जातले हें आमी वारंवार आमच्या स्पिचींतल्यान आमच्या प्रेजेंटेशनांतल्यान भायच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावयल्लें आसा. आयज जे हांगा जमला ते नीज गोंयकार एकूच खातीर गोंय वाचोवपा खातीर. जे काळेकुट्ट गोंय जावपाचें आसा, पांचवेचार गोंय काळेकुट्ट जावपाचें तें आडोवपा खातीर आमी एकठांय जाल्ले आसा. तूं खंयच्यान येयला? हांव काणकोणच्यान आयलो. तुजें नांव कितें म्हणलें? म्हजें नांव विकास भगत. विकास, आनी रातचें करपाक कारण कितें आयज? कारण ते रात तेमी एक ऑर्डर काडली की आमी 12 ते 5 पर्यंत हे रूल आहा ते बंद करतले आनी थिंगा डबल ट्रॅकिंगाचे हे लेन घालतले म्हणून आमी हांगा जमले. आनी आतां आमी हाच्या नंतर आमी थंय वतले, रुळा वतले आनी कामां बंद दवरतले. काम चालू आहा तेंचें? अजून केलें ना. 12 नंतर तें काम चालू करपाचें आसा. ऑर्डर कोणें दिली काम इतले करपाचें? कलेक्टराची ऑर्डर आसा.
आयकात मोगाल गोंयकारांनो कलेक्टराची ऑर्डर आहा 12 जावन हे काम कित्याक रे 12 तुज्या हिशोबाप्रमाणे म्हणटले 12 जावन कित्याक काम कदाचित ट्रॅफिक कमी आसतलें म्हणून आसत पण एक गजाल तुमकां हांव सांगता ह्या सरकारान फक्त रातीचेच काम केला सरकार घडोवपाचो जावं खंयच्या आमदाराक फोडून व्हरपाचें काम जर ह्या सरकारान केला तें रातचेच केला हे काळे कुट्ट गोंय करपाचें ते रातीनच करतात आणि रातीन अशें म्हणटात की उजेडात होते पुण्य अंधारात पाप तशें हे सरकार फक्त अंधारा पापूच करता पुण्य करपा ह्या सरकाराच्यान जायना कित्याक रे कित्याक लागून करता रे साहेबा कित्याक लागून करता रे अंधकारान आमचे गोंय जावन हा काय मरे सुकुल्ले ब्रायट स्टार मरे आणि ह्या कारणां पासत आमी कावकान चलयता तुजे हिसपान कितें पात्रांव हे जायत जालें हे तेका लागना म्हणटा तूं कोण आतां सद्याक लिडर आहा तांकां लागना हे गजाल्यो सगळ्याक लागता कारण हातूंत भितर सगळे जाण सहभागी आसात सरकार जितलो जबाबदार आसा ताका विरोधी पक्षूय जबाबदार आसा कारण ताणें जे प्रश्न उपस्थित करपाक जाय ते केल्ले ना म्हाका दिसता की हे न्हिदलेलें सरकार सॉंग घेता ताका उठोवपाची एक वेळ आसा म्हणून मध्यान हांगा जमलात सरकार रातचें जी कारस्थानां करतात ती थांबोवपा खातीर पयला तुम्ही मोगाल गोंयकारांनो ही उर्बा रातचे मोदले रातचे वचून आतां हिंगा उबे कामां ना कोणाक कित्याक रे साहेबा कित्याक लागून असली नवलां करता तुमी गोंयकाराच्या जिवा कडेन सगळो हाजरांनी लोक येयला हिंगा आपलं काम बी सोडी आनीकूय तुमकां व्ह्यू दाखयता स्टे ट्यून ओ भाई वाती पेटयले लोकांनी वाती पेटयले भाई वाती Please tell me why you all are here. There are girls, there are young girls here supporting with the candles in their hand. Yeah. Protect Goa against coal. We are here today to march to protect Goa against coal for a future generation. We are fighting. Where are you all from? Chandur itself. What do you all feel that what is happening right now? Why are you here at this point of time, middle of the night? सगळ्यांनी टाळे मारून त्यांना प्रोत्साहन द्यायचे हे आमच्या गोयची संस्कृती जामन गावात ही संस्कृती पहिले उपचार टाळ्यांचो गडगड करूया देव बरें करूं पहिले Did you all listen? Young blood, young चेडवा ह्या वक्त घरांत बसून शिकोंक जाल्ली त्यांनी रेस्ट घेवंक जालो पण ह्या टायमार कित्याक रे साहेबा कित्याक रे त्रास आमच्या सुकिल्ल्या भुरग्यांक या व्हॉट इज द रिझन फॉर त्रास करपाक या सो वी गोना फायंड सम भावांनो आणि भयणांनो आम्ही कितें जगपाक जाय म्हणटा अमरनाथ सर हा आमचो ऑल द वे फ्रॉम आल्दोना सर प्लीज आम्ही गोयची संस्कृती सांबाळपाक जाय आम्ही गोयची जमीन सांबाळपाक जाय आम्ही गोयचे दर्या सांबाळपाक जाय आम्ही गोयचे न्हंयो सांबाळपाक जाय आणि हे सगळे सांबाळटले जाल्यार आम्ही सगळे गोंयकारांनी एक येवपाक जाय आणि हो एक चान्स आसा आपले सगळे पॉलिटिकल डिफरन्सीस आपले सोशियल डिफरन्सीस सगळे डिफरन्सीस सायडीन दवरून आज आम्ही सगळे गोंयकार एकठांय जालेले आहा परत एक खेप आमकां नाका ह्या टायमार कित्याक आमी ह्या टायम खंयचो टायम गोंय जर आमकां वाटयतले जाल्यार आमी रात दीस वत पावस हे कांय पळयनासतना आमी आसा थंयसून आमचें गोंय साल्वार करपाक आमी येवपाक जाय आमी आयज जे हांगा आसा ते गोंयकार म्हणून आयिल्ले आसा आमी खंयची पार्टी खंयचे धर्म खंयची जात हेका रिप्रेझेंट करना आमी गोंयकार म्हणून हांगा रिप्रेझेंट करता गोंय वाटयना आयज जर आमी जाल्यार आमचो फुडार हो आमचो काळखान वयतलो आमकां गोंय सांबाळूंक जाय आमकां ह्या गोंयान काळो कोळसो नाका आमकां ह्या गोंयान डबल ट्रॅकिंग नाका हे डबल ट्रॅकिंग जें आसा ते डबल ट्रॅकिंग फक्त काळो कोळसो आनी जे क्रोनीक कॅपिटलिस्ट आसा तांकां फायदो जावपाक आसा गोंयकारांक हेचो मात्तूय फायदो जावपाचो ना गोंयकारांक ज्या वस्तूंनी ज्या गजालींनी फायदो जावपाक जाय त्यो गजाली आयज सरकार खंय तरी फाटीं दवरता आनी जे तेंचे क्रोनीक कॅपिटलिस्ट आसा तांकां फायदो करपाक हे सरकार असले प्रोजेक्ट हांगा मुखार हाडटा ह्या प्रोजेक्टांनी गोंय आमचें इबाडटलें आमची फुडली पिळगी जी आसा आमची तरणी पिळगी आसा आमचे न्यू जनरेशन यंग जनरेशन आमचो जो फ्युचर आसा तो फ्युचर हे सरकार काबार करपाक उठलेले आसा एक गोंयकार म्हूण हांव ह्या सरकाराक शिटकावणी दिता की म्हाज्या बरोबर
अशे असंख्य गोंयकार असे आसतले जे आपणाच्या प्राणाची आहुती दिवपाक तयार रावतले, पूण असले हे डिस्ट्रक्टिव्ह जे तुमचे प्रोजेक्ट आसा ते केन्नाच आमी जैतिवंत करपाक दिवचे ना. आमी गोंया खातीर, गोंयकारां खातीर आनी गोंयच्या फुडारा खातीर आमी सदांच झडटले, सदांच झुजतले. थँक्यू सर, देव बरें करूं. आयकलें मरे लोकांनो, कितले 400 लोक हा तुमी आयकता. कितें आयकता? ही सगळे गोंयकाराची मनाची भास आयकता. आतां आमी पळोवंक या आमच्या दुसऱ्या लोकांक जे भायर तुमी पळोवंक शकता. हजरांनी म्हणटा लोक तो जोई मोई हा, जाणटी बायलां, यंग भुरगीं सगळीं तोंडाटी येयलेली हा, वाती घेवन हा. ती कित्याक पळोवंक या फुडें. थँक्यू. विनंती आसा हांगा फुडें येवन इन्फॉर्मेशन डेस्क आसा वात्यो आणि फूड ऑर्गनायझर हांगा आसा. Hey Daryl, look, we met a really activist here, Shairagi. What made you come all the way from Donapal to here? There's no choice. There's really no choice. There's no choice. I see no choice. Today, this is the last of green Goa you will see, that you and I will live. After this, it's over. 5 years, industrial Goa, your children, my children, it's over. So it's now or never, that's why I'm here. So what's your solution? It's not at over, it's still green of Goa, but what's your... Little bits left, there's small bits left. It's not, everything is not left. We don't have anything left to lose. If this is gone, everything is finished. So what is your suggestion to the people? Right now the people... There has to be politics and civil society has to find new ways to develop for all, not for a handful of corporates. There is a huge amount of development possible for everyone to benefit. That's what I'm interested in. So what you all can hear, people, right now here, this huge amount of money and the power is come to Goa. This huge amount of money and power come to Goa. How do you tackle? How do this minister tackle this? तुम्ही कोहे सांभाळतले मिनिस्टर? कोहे म्हणून सांभाळतले इतलो पावर आनी येयला कोणाचे कॉस्टार? आमच्या गोंयकाराच्या, आमच्या भुरग्याच्या, आमच्या ही मोजी उतरां दोरया आनी पळोवया लोक कितें म्हणटा तो. चांदोर हा सद्याक आमी. कम ऑन. Please don't proceed now. We will announce when to start. Roll Tasha. Hold on, Shiru. ये आमची हेरिटेज, ये आमचे मुनीसपण, ही आमचे कल्चर. पळयात सारके दोळे उगडून पळयात. हे आमचे कल्चर. कितें गांवच्या गांवार फूल डझन. इतली बरी न्हेसून कित्याक गेले तुमी हिंगा? आय एम जस्ट आस्किंग व्हाय दे ड्रेस अप सो नाइसली एंड कम हियर. लॉस्ता इतलो लोक बट आपलो कल्चर, आपले ट्रेडिशन शेअर करून येयला. ही अस्मिताय समज आमी आतां राखना, केन्ना राखतले? हेजे वरसून बुलडोजर चडोवन, हेजे वरसून शवाली चडून, झाडां कातरून, ही आमचे धनकर, आमची अस्मिताय ही राखपा पासून आमकां शोकेस करपाक जागो गेल्या. लेट्स अस गो. पळय ह्या रातयान मिडल ऑफ द नायट टू शोकेस वॉट? Nice gentleman there. I can see. Let's see.
मातशें सांग लोकांक कित्याक लागून तूं इतले न्हिदपाच्या टायमार हिंगा कित्याक येयला मातशें तें मास्कूय काय ना रे तूं मास्क आतां उलय सगळ्यांक विनंती आसा कोणे फुडें वयचे न्हय आमी सांगतात तेन्नाच मातशे उपकार करून फुडें वयचे त्या बगर कोणेच फुडें वचचें न्हय हो वेळ न्हिदपाचो फाल्यां आमकां दुसरें जायतें काम आसा फाल्यां आमच्या धर्माच्या मेल्ल्यां खातीर मागचो दीस तरूय पूण आज हांगा सबार लोक एकठांय जाला कित्याक आमकां गोंयचो आनी गोंयकारपणाचो मोग आसा पूण हें गोंय आमचें काबार जाता आनी हें गोंय काबार करपाक सरकारूच फुडें सरला इतलो लोक हांगा एकठांय जाल्लो आसा इतलो लोक बोब मारता आमकां गोंयांत कोळसो नाका आमकां डबल हें नाका आमकां हें मोलें जाता तें ट्रान्समिशन लायन नाका तरूय आसतना सरकार फुडें वेता म्हणटूच हाचेर क्लियर कळटा हो सरकार गोंयच्या लोकां बरोबर ना देखून गोंयच्या लोकांक तो सरकार नाका तांकां रायट ना कसलीच आमकां रूल करपाक कित्याक आमचो सरकार न्हय तो आमचो जाल्ल्यार आयज आमचे बरोबर आसतलो आसलो. थँक्यू थँक्यू फादर काळजानसून देव बरें करूं आनी काळजानसून देव बरें मागता आमच्या CM बाबाक आनी आमच्या मिनिस्टर बाबाक आनी सगळे आमचे ऑथॉरिटींक काय बरें तुमी वावर करता कितले तुमी वावर करता आमच्या लोकां पासत काय बरी तुमी फ्री पार्टी करूंक दवरल्या तांकां तेंचे न्हिदेच्या वखदार तुमी तांकां हिंगा आपयल्या जाणट्या मनशांक तशें भुरग्यांक काय बरी घरां आसपाची ती आनी तुवें तांकां हिंगा आपयल्या कित्याक तुमकां जाय तें नुस्त्यान घालपाक कोल आनी वयर रायस आतां पॅडी फील्ड पिकल्या तेजे वयर घालपाक तो कोल एंड लेट्स सी बोगोर बोगोर मास्क काडचें पडटा वी आर पुटींग अ लायफ टू रिस्क हियर बाय पुटींग अ मास्क डावन टू टॉक टू यू ऑल कितें देव बरें करूं रे मिनिस्टर वालर रे तुका बाबा आमचे प्रमोद सावंत बाबा देव बरें करूं लेट्स सी आनी कितें म्हणटा तो लोक आय कॅन सी समबडी देट अ नोन फेस If I'm not mistaken, I can see. If I'm not mistaken, I can see Kabir here. Kabir, please show your face to the people as well as here, as well as here. गव्हर्नमेंटाक आमी तें शिकयतले तें शिकयतले What is the reason? Middle of the night. गोंयकार पळय सांगता ते गव्हर्नमेंटाक कितें सांगता ते आयकपा आमी गोंयकार ना. What is the reason? Middle of the night you're here. Actually, I have come accompanied by a good colleague, Mr. Doctor, Yeah. Dr. Dawson. I have come with him just to see Little louder. how much is our revolution picking up. And I am really surprised. इतू लोक थंय हेजे पोटा गोंय काबार जावपाक आमची दिवपा ना दिसता पडटा थंय right from that corner to this corner to the other. All people come here 10:30 nobody cares about the sleep. It's very good to see everybody coming together and rising up for our beautiful goal. कैसे बात आम्ही सांभाळून पहली बात you are doing excellent job, man. Thank you, Kabir. And कोचऱ्यापासून एकदम भावता. If the people doesn't know who is he, कोचऱ्यापासून एकदम भावता आमच्या गोंयच्या पासून. अरे कोण हा आमच्या मध्ये फाटल्यानूच पळय सादे मनिसान मास्क घालून कोण कोण हांव कोण दिसता भैया को दिसता मरे ना पहली गोमचा आणि सायडीक पळय आमचे कोण एमिनेंट पर्सनॅलिटी हा एल्विस बाब. What is the reason why you are here middle of the night? It's a people's movement. At the end of the day, see, the people's will must prevail. There are no two things about it. You know, democracy is the people that matter. And this government is gone totally deaf, blind, whatever you call it. And that this is a demonstration to show that the government must open the eyes and ears to listen to the voice of the people. Because finally what the demand is that this coal is not required in Goa.
any circumstances. And in support of that, we have come in the middle So of what the are the chances you feel as a leader of certain party that there are possibilities that this government can take a stand on this? Governments are made by the people, and finally this is the same. These are the people who make the governments. If these people tomorrow decide that they don't want this government, the government can be brought down. So finally, the writing is on the wall for this government that the government must concede to the demands of the people. And what about the government? What we can see as a general public here is the government is taking decisions. But we all know, as we are intellectual, that decisions are coming from the central. So do they have any control over the central power and the money what is being pumped in? That is another aspect, but this is a puppet government. Everybody knows that this puppet dances to the tunes of the center. What is necessary is now for them to see the massive size of the, at this time in the night, the people have come, and the people will teach them a lesson. This is the people's power at the end of the day. Absolutely. Even Kabir sir, even Elvis said, thank you sir. आयकोले मोगाल गोंयकारांनो वो लोकांचो पावर एकठांय जावन लोक गोंय सामोंक सोदता हिंगा पयलो दोतोर बाब आहलो दोतोर बाब कोण दोतोर इज अ सायंटिफीक टेक्निकलिटीज कळपाक एकदम बरें आमकां फॉर यू ऑल पीपल अंडरस्टँड ऑल योर हार्ट एंड मायंड इज इन देयर वे आर सिटिंग इन UK, Dubai, Australia and wondering what's happening in Goa. This is what is happening. Middle of the night, the government is organizing the party for the local people to torture and frustration. Dudur Bab, can you please तू तुझी जॅम सोडून आख्खो दीस लोकांक पळोवन तू कित्याक हिंगा येयला ह्या खासरीच्या वखदार कासे म्हणून नासता मास सोगला दोतोर बाब मास कासेर म्हणटा ती नासता ही आसा ती एक उमेद आनी उमेद कोणा लागून आमचे सगळे गोंयकारां लागून आमी पळय हे झूज मांडिल्लें आसा गोंयकारांनी लज दिसता की आमकां हे झूज आयज आमचेच सरकारा कडेन आमकां मांडचें पडलें कित्याक सरकाराक खबर ना तांची ड्युटी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें म्हणटा ती खबर ना हो सांगता तो सांगता तें आयकून हे राज चलोवपाचे खातीर जेन्ना पळय आमी अशें पळोवन प्रोजेक्ट पळय आमचे हड्ड्यार हाडून घालतात ते आयकपाक आयज गोंयकार तयार ना आनी ते तयार ना म्हणून आयज इतले लोक हांगा सगळे गोंयचे एकठांय जाल्ले आसात मोलेम टू वास्को आनी सांगे काणकोण ते पेरणे पर्यंत सगळे लोक एकठांय जाल्ले आसात आनी एकठांय पळय जाल्यात ह्या जी तुमचे आयकपाक आमी ना पण आमी सांगता ते तुमी आयकपा जाय आनी जर तर आयकपी ना जाल जायत हो गव्हर्मेंट हाज्या पयलीं म्हाका तरी याद जाता हे स्टुडंट युनियन लिडर आमी एड्युकेशन मिनिस्ट्रान देंवयले आसात आनी मिनिस्ट्री देंवयले आसा तेच भाशेन हो गव्हर्मेंटाक आयज घरावचे पडटले हे लोकां कडेन झूज मांडली जाता सर तुझ्या उतरांक इतलो वालोर हा इतलो पावर हा इन रियालिटीन ही गोष्ट करपाक बट ह्या गव्हर्मेंटाच्या कानार तुजी गजाल पडटा खंय दिसता ताजे कानार पळोवं नाल्यार ना पळोवं कित्याक म्हाका तरी एक दिसता की हे कानार पळोवपाची गजाल न्ही हे पयशांचे लालचाक लागून गेल्ले आसात कोण बेटो वचपाना हे गेल्यात पयशांचे लालचाक लागून गेल्ले आसात आनी तेन्ना तांकां कळटलें की आज आमचो म्हत्वाचो जो पळय प्रश्न आमी आज पळय लोकां मुखार मांडला तो कित्या लागून मांडलो म्हणून तो तांकां कळटलें समजणी मेळ्ळी तुका कित्याक हे प्रोजेक्टांतल्यान जे पळय पयशांचें उत्पन्न पळय आसा ते वांटे घालतकीर सगळीं वांट्याक उबी रावतात आनी सगळीं पॉलिटिशियन आमी पळयल्यात आयज थोडे हे वटेन आसा फाल्यां ते वटच्यान वतले दे आर बिकमिंग वर्स्ट कॅमेलियन्स दॅट शुड नॉट हॅपन यू स्टँड फॉर गोवा एब्सोल्युटली सर and that is what we want. If you are born, you stand for Goa and you stand with the people of Goa, not with the money and that also rotten money of somebody else. Absolutely. मोगल गोंयकारांनी पळयले तुमी हे पळयले हे झोगडी दोतोराच्या पोल्सान भरोंक जाय म्हज्या पोल्सान भरोंक जाय हे आमचे मुद्द्याचो न्हू आमच्या भुरग्यांचो हिशोब गोंयकारांनी आयका सिद्धांत कितें म्हणटा तें फक्त क्वेश्चन उलोवप एकूच नदरेन पावता आलो रे सीएम तुका कितें रे सायबा मिनिस्टर नंबर 1 मनीस तूं कितें क्राफ्ट करता रे तुमी कोणाचेच आयकोन घेना कोणाचेच भुरगीं रावल्या ती जाणटी रावल्या दोतोर बार आपलें काम पेशंटाक पळोवनूय रातचो हिंगा येयल्या फक्त एक सांगपाक हाव डेंजरस अँड कॅन्सरियस इज दीस कोल वॉट्स गोना डॅमेज सारकें दोतोर बाब कमीचे कमी म्हणल्यार एक बुगी पळय आसा एक बुगी तातूंतल्यान 300 किलो कोल भायर पडटा जेन्ना रेल्वे 600 किलोमिटर वता आनी कितले बुगी आसतले ना ती बुगेची तोच सोड हांव तुका सांगता एक बुगेंतल्यान 300 किलो कोल भायर पडटा स्पिलेज हे म्हाजे रेकॉर्ड न्ही दीस इज इन युनायटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका तांचे रेकॉर्ड
25 तरी आमकां बुगे आसपाक जाय 300 मल्टिप्लाय बाय 25 आतां 60-67 सुमार बुगे असतात 25 तर कोताक लागून धर आनी जरी तरी आमी एक 2-4 ट्रिप्यो मारले जाल्यार पळयात कितलो किलो जातलो तो हो कोल दर दिसाक भायर पडटलो खंय भायर पडटलो 75,000 किलो दोन्ही वाटेनी ट्रॅकाच्या सायडीन भायर पडटलो आनी हो पळय कोल पळय पिलेज तातूंत आसा कितें तातूंत आसा मर्कुरी दीज ऑल हेवी मेटल्स कॅडमियम क्रोमियम आर्सेनिक थोरियम स्ट्रॉन्शियम हे थोरियम स्ट्रॉन्शियम म्हणटा ते आर रेडिओएक्टिव्ह आयसोटोप्स दे कॅन कॉज कॅन्सर हे खंय वतलें हे सगळें आमच्या उदकान वतलें आमची जी पळय बांयो पळय आसा तातूंत वतलें आमचे जे पळय पॉन्ड्स आनी लेक्स पळय आहा तातूंत वतलें आनी तें उदक जेन्ना पळय आमी पितात पळय तेन्ना दुयेंसां आमकां जातलीं जाल्यार असलो कोणसो अदानीचो आमकां नाका आमचे कडेन रिन्युएबल एनर्जी खूब आसात फ्रॉम विंड वी कॅन हॅव एनर्जी फ्रॉम वॉटर वी कॅन हॅव एनर्जी फ्रॉम सोलर एनर्जी वी कॅन हॅव नाउ दीस टायप ऑफ ऑल्टरनेट एनर्जीज आर अवेलेबल फॉर अस वाय गो फॉर अ रिडंडंट कोल बेस्ड प्लांट्स दॅट्स नॉट रिक्वायर्ड एट ऑल इट्स अ होल टेक्नॉलॉजी आम्ही मोदीक उलो मारतात आणि बीजेपी गव्हर्नमेंटाक उलो मारतात वेन यू आर टॉकिंग अबाउट टेकिंग इंडिया टू द नेक्स्ट जनरेशन and India is going to be an example for others. Why are you getting regressive by bringing coal? It's a shame for Modi. मोदी जी अगर आप हमारी बात सुन रहे हैं और मोदी का कोई दोस्त लोग अगर इधर आप 500 लोग देख रहे हैं ना अगर मोदी का कोई भी देख रहा है उधर तो सुनो यार ये फेली गोम्स गोवा से बोल रहा है आपकी मन की बात बोल रहा है क्यों आप मन की बात सुनते हो मन की बात हम सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं गोवा किस लिए फेमस है गोवा है फेमस अपने पेड़ों के लिए हरियाली के लिए इस पर अभी काला थप्पा लगाएगा काला अदानी का थप्पा लगाएगा बस सोचा करो यू बिलीव इन एंशिएंट योगिक साइंस मैन यू बिलीव इन ह्यूमैनिटी यू बिलीव इन नेचर यू बिलीव इन वननेस ऑफ व्हाट इज गोवा स्टँड्स फॉर किधर आहे मिनिस्टर वा लोर आता पळय लोक कितें म्हणटा ते मॅक्सिमम ह्या वटेन कॅमेरा घेवणारे लोक म्हाकाच पळयता सो कितें कोण तोंडाटे हा तोंडाटे यंगस्टर्स हा पळयात कोण जबाब दिताले लियो त्यांचो मेन मनीस आहे का हांव हो केला लियो लियो हिंगा कित्याक गेला तू ह्या टायमार गोंय सद्या आमी कोणाक रिप्रेझेंट करपाक येना आमी सगळे हांगा गोंयकार म्हणून येला आनी आमी आमचें गोंय सांबाळपाक हांगा येयल्या आमकां हो डबल ट्रॅकिंग जाल्लो नाका कोल गोंयांत येयल्लो नाका आमचे फुडले जनरेशन जे आसा ते जनरेशन काबार जाल्ले नाका शेतकार नुस्तेकार जे भाव आहा ते त्रासान पडले नाका हांचो धंदो काबार जाल्लो नाका आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली जो आयचो जो गव्हर्मेंट आसा हाका एक्चुअली निवडून लोकांनी हाडलो पूण प्रमोद सावंताचो जो गव्हर्मेंट जो आसा तो आयज एके भाशेन लोकां पासत काम करपाचें सोडून अदानीक काम करता दिसता आनीक गोंयकारां पासत राखपाचें सोडून अदानीक गोवा प्रायवेट लिमिटेड करून दिवपाक सोदता अशें म्हाका दिसता कारण बारीक मनशाची कामां दिसाचे देखून गेले गव्हर्मेंट ऑफिसांनी जायना पूण हांगा डबल ट्रॅकिंग जे आहा हाचो वावर रातचो जावपाक हांगा NOC दिल्ली आसा सो आमी सगळे हांगा गोंयकार म्हणून आसा आनी आमी सगळे एक जाल्यार एकठांय जाल्यार हो प्रोजेक्ट हाडपाक जाता देखून हांव मागता लोकांताय आयज घोडे हांगा 1-2,000 लोक आसतलो मागता लोकांताय जाता तितले लोकांनी येवचें आनी हे मुवमेंटाक सपोर्ट करचो कारण हो सगळो हो मुवमेंट जो आसा हो आमचो कलेक्टीव मुवमेंट जावपाक जाय आनी लोकांनी हाका सपोर्ट करपाक जाय थँक्यू बाबा चड आनी चड देव बरें कर व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट केलो की हे म्हणटू वयले लेवलर जाता अडाणीचे कित्याक वयले लेवलीचेर अडाणी कोट्याचे कोटे प्रायज येयल्या डेव्हलप म्हणून केला आमचे केदे ब्रिज बांदले रे बाबा तुमी केदे इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदले रे वालोर रे तुमकां कोणाच्या फोंडार कोणाच्या कासांवाचे वयर वॉट इज द प्रायज वी आर पेईंग फॉर दीस हे आमी लोकांनी पळोवंक जाय आतां हो लोक बेकार हांबडे येवंक ना हो लोक रिजना पासून येयला नाव जस्ट होल्ड ऑन आय जस्ट गो टू द मोक कोण हारे बाबा सगळे उलयले टाइम वेस्ट करून कासारचो येयले कित्याक लागून कोर्सा लागून येयले कोर्सा आमकां कित्याक तांगे चारांक कमी न्ही ती चारांक येयले गोंय कोणाक रे हो मोग पळया गोंयकाराचो तुमी निसण
आमचे निसंटन केला हो मोग गोंयकाराचो आसोन खेवान रावपी मनशां आमी आयच्या दिसा पळय कोहली कोहली उतरां भायर सरता लोकांची कितें म्हणटाले मिनिस्टराक तूं कितें म्हणूंक जाता न्ही सेफ मोले म्हाका दिसता मरे तो फ्लॅश मारतना मरे आय गेट ब्लॅकआउट मे बी दॅट रिजन पळया लोकांना दीस इज स्ट्रगल पर्सनल स्ट्रगल करता दोळ्यार पडटा फ्लॅश तरी उलयता तुमचे कडेन स्टे ट्यून सद्याक तूं कित्याक येयल्या हे रातचे कित्याक येयल्या तूं खंयच्यान येयल्या ऑल द वे फ्रॉम कुंकोली नांव कितें गो बाय तुजें हां पॅपी डिसूजा हा पळया कुंकोलीकार शेजारी पॅपी डिसूजा कित्याक येयला गो बाय निशेध मारपाक कोणाचेर तुका कोल जाय गो अरे कोणाकूच कोल नाका जाल्यार कित्याक रे साहेबा हाडटा आयका देव बरें करूं पॅपी कितें तरी जालें रे थिंगा कसलें तरी वायब्रेशन जाला रे ओके यू कॅन सी द बोर्ड सेफ वाईल्ड लाईफ तुम्ही उंचन येयला तो बरो सराचे बरो तुम्ही उंचन येयला वेल्ले गांवचो तूं उंचन येयला वेल्ले तुमच्या गांवचे सांग रे तुमचे गांव काव आहा कितें आहा तुमच्या गांवांत ग्रीन आहा आनी सांग मरे तुमच्या गांवची ओळखीक सांग रे आमचो कार्ड जावपा नाका आमच्या गांव तूं शेतां आहा शेतां न्हूय बी सगलें आहा जाय रोवपाक तुमकां जाय रोवपाक दुसऱ्या दिवपा जाय न्ही आमकां कोणसो नाका आमकां कोडसो येयले तुमकां कितें त्रास जातले सगळे हांगा भुरग्यांक सगळे त्रास जातले कोणसो जाल्यार ताका लागून आमी कोर्स नाका म्हूण आमी सगळे मिटींग येयले स्टॉप इट बिफोर इट्स टू ऑल लेट इट्स टू लेट कितें आवाज दिवंक सोदता लोकांक तूं कोणसो नाका आमकां फायनल कोडसो नाका देव बरें करूं मोगाल गोंयकारांनो कितें तरी एक्टिविटीज जाता त्या वाटेन ही थिंगा गर्दी कशी दिसता आनी कितें तरी चलना थिंगा मातशें फायंड आउट करूंक या घेर जाताले पयसूच रावतलो हांव बेश्टें कोडसो म्हणून आमकां भितर घालून टँकरान घालून वेल्यां खंयचे न्ही वालोर मात तुमकां वालोर पयल्या मरे मोगाल गोंयकारांनो लोकांक वालोर इतलो लोक रे मोदयाने टायमार इतलो लोक येता पळय रे चेडमा पळय रे आपली सगळीं कामां सोडून पळय रे खंय येयल्या ती वाती घेवन येयल्या
कॉन्फ्लिक्ट इन आयडिया चल्ल्या फुडल्यान अभिजित हा आनी इंसान येतो आय टेक द कॅमेरा कम फास्ट ओके थोडो लोक मूव झाला गाइस where is this guy म्हाका दिसता they are going marching towards the track so we go hey Manoj tell them I think we are marching आम्ही होईत आता आता आम्ही रेल्वे ट्रॅकवर येतात किती वेळा रेल्वे ट्रॅकवर डबल ट्रॅकिंग टू स्टॉप डबल ट्रॅकिंग वन करपाक आता डबल ट्रॅकिंग बाबा बर मरे पळय पुढे डिस्कस बेळा लोक पळयात मोगल गोंयकारांनो विथ वन टोन एंड वन रिदम ओहो मन में है विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे कामयाब एक दिन हम होंगे कामयाब हम होंगे कामयाब हम होंगे कामयाब एक दिन अरे दिस you stay here I'm just gonna check सगळी चोरवा बायला असतात त्यांनी पुढे करून कॅन्डल लाईट आम्ही कसल्याच पद्धतीचे कसलेच वादावाद कोणाकडेनच करचे नात आम्ही सगळे जमला तेका कारणाक लागून एका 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 हेतूक लागून उपकार करून गोंय वाचोवपाक आम्ही फुडें सरलात आमचे एकूच गोंय ते आमकां सांबाळपाचें आसा ओकुरबायेचें आमचें गोंय आमकां सांबाळपाचें आसा जे फुडल्या पिळगेक आमकां दिवचें आसा म्हणून गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें अरे गोंय कोणाचें अरे गोंय कोणाचें आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका अरे आमकां नाका आमकां नाका गोंय कोणाचें पळयात मोगल गोंयकारांनो हो गोंयचो मोग पळयात गोंयचो मोग पळयात हो Hey. पळय रापून करायचो पहिला मरे खंयच्यान येयले बाबा तुम्ही कावलोसी पोते येयले मला कावलोसी आमचे बेनावलीचे येयले पळय बेनावलीचे येयले पळय खंयच्यान येयले की तूं कावलोसी पहिले आमगे लोक कावलोसीचो यार आम्ही हुंयसान येयले ते जाणा तूं होय
हांव पणजेसान येयलो मामोडासान येयलो सगल्यासान येयलो नाच काँग्रेसाचे चड जाले तुम्ही विचारले बापरे वालो तुमचे स्पन कितें कोलाचे बद्दल द यूथ कोर्सो कितें जावं काय नाका कित्याक नाका रे पळय पळय लोकांनी ऑलमोस्ट 500 लोक गेलो आणि उरला फाटी आता बट आय जस्ट गोन इंटरव्यू देम खंयच्यान येयला पात्र संजय ते हुई चांद हिंगा चांद हिंगचे चांदर गुड गुड व्हॉट यू टू से अबाउट आमकां गोंयान कोळसो नाका या I'm coming from Lotoli. So what is the reason why you're here in middle of the night? Coal is a disaster. आमकां एक देंवचार हाडून दवरला BJP गव्हर्मेंटान एक देंवचार हाडून दवरला फॉर देयर बेनिफीट फॉर द थ्री कॉर्पोरेट्स येस तो आमकां नाका Absolutely. Yeah. Thank you. What's your good name? Chiquito Adrian. I'm working for my children's future. Absolutely right. Daryl, what is the reason you're here? Oh yeah, because this complete destruction that is being planned now by the government and already started, even after so much of opposition of all the Goan people. So we're here in the middle of the night going You right... can put your little mask down. Yeah, we're in the middle of the night going right to the tracks over there because they're supposed to start the tracking work over there against all the will of the Goan people and the warnings and all the health, all the environmental destruction. So we are going right now to the track over there to tell them and plead with them and try to tell them to stop, to plead to their good senses for the sake of Goa's people and for the future of Goa. Thank you Daryl. देव बरें करूं. पत्र हुंयच्यान येयला तूं? हांव रायसान येयला. तुजें कितें म्हणप आहा? I'm here to save Goa. And we have the greatest eminent people here and who's going to definitely, he's busy on the phone but I'm still disturbing him. Bye Sir, why are you here middle of the night? I'm here because all of you are here. I'm sorry because of the light. I'm here because all of you are here. We are all here. No, what do you have to say about every right-thinking Goan whose heart beats for Goa should be here. I'm glad that everybody is here. Absolutely. We're here for the right reasons, and nobody has called us. We are here because it's all for the love. So I'm not here to necessarily file a story. I'm here because I would have come anyway. And we've come. And I mean, in the sense, though we have journalists and we'll be reporting on it, but I think this is beyond the professions that we write. I think people are here not because they are doctors, not because they are scientists, not because they are writers or journalists. Come and walk, this huge crowd coming. But I think this is happening because I've not seen this kind of a spontaneous people's movement for a very, very long time. The last was the Goa Bachao Abhiyan movement in 2007-8, after which this has not happened. And of course, I wasn't in Goa a long time ago when the language agitation happened, when the anti-merger movement happened. But the issue is, if you talk to old timers, they recall and they say the spirit reminds them of those very days. So I think this is extremely spontaneous. This goes beyond what the government will do or not do. I think the people of Goa have seized the issue and they will take it to its logical conclusion. So according to the now movement, what is happening? What do you see? The people are coming together, or still? People are definitely coming together. It's absolutely spontaneous. I do not think there is any plan at all. I do not think there is any politics involved. I do not think there are any vested interests involved in the amongst people. Of course, the government is playing its own band of politics. The ruling party is playing its own band of politics, obviously, because it's got completely trapped. And what is most interesting, I would also like to say, is the message should go out to all the Congress defectors who defected to the BJP. It's extremely important because they need to also answer their whole call of conscience. Most of the defectors are from South Goa, where this issue is at its peak. They should also now answer their call of conscience and come out.
Okay? Yeah. And that's extremely important. So, no, with all the power and all the money which has come from the central, huge, and with a huge corporate, what are the possibilities? What do you think? With the leaders taking the decision. See, it's a tough battle undoubtedly, and I don't think the government is going to kind of move easily. There are two ways. One is the people's movement has to reach its peak, and secondly, I think the legal movement also has to start, because PILs have already been filed. The courts have been asked to intervene. The courts have a lot of power. So I think people power and judicial power will be the only two methods to fight against this very brute force, which is completely anti-people. Thank you, sir. Thanks a lot for your valuable advice. Thank you for valuable information. Where will this come? This is going live. There are 1,000 people watching you right now. Okay, on Facebook. Yeah. So by the way, the sir is a great eminent. I'm Sujay Gupta. I'm the consulting editor of the Herald newspaper. Sujay Gupta, who just gave you a bite, is Sujay Gupta, my beautiful people, and this is what you are getting live right now. And there are people from Just show them. We have over 10,000 people right now. Come on, Goa, you're not sleeping anymore. Come on, Goa, you're not sleeping anymore. We have almost 10,000 people. Just have a look around. Here we go. Jindal, hi, Jindal, hi, BJP, hi, Vedanta, hi, Adani, hi, Amkanaka, Goyan Koso, Amkanaka, Goyan Koso, Amkanaka. देव करू. ओके मोगल गोंयकार आमी आतां फुडल्या वचून आमकां फुडल्यान वचोन मेळोंक जाय कितें जालां तें पळोवपाक आतां पळोवंक शकता. पुलीस मेवले पळय, 1 आनी 2 गाडयो, 2 रिपोर्टिंग व्हेकल्स. बरें पात्रांव, व्हेरी गुड. जावं साहेबा, बरे भशेन वळखीता आमचे मारगांवचे पुलीस रे बाबा. म्हाका जावं साहेबा, बेसाव पळो तेंचे. आतां पळयात फुडलो कितें हिशोब आहा. सोडचेना रे सोडचेना, जिखल्या बगर सोडचेना. तुम्ही पळोवंक शकता मोगल गोंयकारांनो, सोमनी इतलो लोक आजराचो लोक हिंगा येयला. आजराचो लोक हिंगा येयला. हे पळय लागले गाडयो, यावटेन लागले पळय. 1 2 3 4 5 6 गाडयो पुलिसाच्यो हिंगा आहा. जावं साहेबा, लोकांची चिंता रे. देव बरें करूं रे पात्रांव. तुका जाला बाबा पयले वाडी मेळटा तुका हांगा चांदार वाड्या पळोवंक शकता मोगल गोंयकारांनो, कितलो लोक ट्रॅकार येयलेले आहा. आमी आतां चांदार थर्ड टायम फर्स्ट टायम हांव तुका सदांच तुज्या म्हाज्या फाटीर तुज्या पळय सदांच येता, लायक करता आनी कमेंट मारता. आता हुंय हाडल्या तुमकां आमी. पळय तुमचे कडेन उलोवन माझ्या दोळ्यार पडलें. कितें मरे दोळ्यार म्हाज्या फ्लॅश बघता, तोरीत त्रास करता. म्हाका फुडल्यान जोगला आणको आयलें. तोरीत तुमकां आतां वी आर कमिंग ऑन द ट्रॅक नाव. कम ऑन. हो साडीची Daryl, I think you stand here. I'll take the camera and go. Otherwise, I'll get stuck with you. Okay. Okay, Mogal Goenkaran, I'm taking you forward right now. My friends, my fellow Goans, go to the right on the track, go to the left on the track. Please stop the train. Are you ready with me? चालू करपाक शकतात. सो हाका लागून आमी हांगा राखणदार म्हूण, आमचे गांवचे राखणदार म्हूण आमी हांगा बसपा पडटले. सकाळी 5 पर्यंत तांकां कलेक्टरान टायम दिला. सो आमी जात तितले लेट, म्हाका दिसता एटलिस्ट 4 वरां पर्यंत आमी हांगा बसपा पडटले आनी आमचे गांव आनी आमचे गोंय राखपा पडटले. सगळे तयार आसा न्ही? ओके, व्हेरी गुड. सो सगळे आमी मेळोन हो जागो आयज ऑक्युपाय करुया, आमचे ताब्यात घेवया आनी सकाळी 4 पर्यंत आमी सगळे ह्या ट्रॅक्साचेर, ह्या रस्त्याचेर बसया आनी सरकाराक दाखोवन दिवया की आमी डबल ट्रॅकिंग जावपा दिवपाचे नात.
आमी गोंय कोळशाचो हब जावपा दिवपाचे नात. टॉक चालू कर रे टॉक चालू कर रे गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना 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 दिवचे ना रे दिवचे ना गोंय विकूंक दिवचे ना गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे मागतात सगळ्यांनी मागतात सगळ्या लोकांताय रेल्वे ट्रॅक ऑक्युपाय करचो आणि तांकां दाखोवया दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना दिवचे ना दिवचे ना अबे मोगल गोंय बेटा बेटा मोगल गोंयकारांनो हांवूय लायव्ह वयता तेय लायव्ह वयता हांव पयलें दाखयता कोण लायव्ह वयता ते As you can see people, the beautiful moment as being optimistic. हो बऱ्यांतलो बरो मोमेंट चल्ला at least ऑथॉरिटी हाते घरा कडेन बसल्या AC रुमान आणि कितें हाता ते कोणाक खबर बट आयच्या डेटीन आमचो गोंयचो सगळो लोक साद्यो कॅन्डली घेऊन रेल्वे ट्रॅकार बसता. What does it mean? What does that mean? This is the love, this is the compassion towards the authenticity of Goa as one. We have proved आणि सगळ्यांक शाबासकी जे पळय आमचो लोक हांगा हांकां सगळ्यांक शाबासकी पळयात. लुक एट हिज व्यू. देव बरें करूं मोगाचो. सगळ्यांनी भार सरून पळयात मोगाल गोंयकारांनी वो जावन हा तो मोग वो जावन तुमी फकत पळयता आसतलें ते प्रोसेशन म्हणजे कितें खूब कितें करता रे प्रोसेशन तो पुरसांव आमी पुरसांव करता बरें वो हे कसले पुरसांव पळयात हे कोणाच्या कामाक पुरसांव काबारूच जायना लायन काबार जायना म्हाका दिसता किलोमीटर लायन उत्तेली बडी लायन काबार जावची ना. पळयात मोगाल गोंयकारांनो पळयलें पळय खूंय पावले पळय. आतां ट्रेन येयली जाल्यार कितें करपाचें अरे म्हाका सांग रे आतां ट्रेन येयल्यार कितें करपाचें रे पात्रांव. ट्रेन येयल्यार फोंट मारून ट्रेनींग रिवर्स पुतून खूंय लायट गॅरल Look, we have everything. Why are you here? I want you. Come here. What is the reason you are here? To save Goa from destruction. I'm here to see that the double tracking doesn't happen here in Goa. I'm here to give up my life to save Goa for the future generation. This is the time. It is now or never. Goa will be finished. This is a moment of time. This is a historic moment of time that we cannot allow double tracking. We cannot allow destruction of Goa. Either the transmission line or expansion of highway.
Sorry, Mogal Goenka. No, we are back here. Everything, please carry on. What is happening in Goa right now over here in Chandwar we are here is economic terrorism. These are the terrorists. Adanis, Vedantas, Jindas are the terrorists who are out to destroy Goa and our livelihoods. Our lives, they are out to destroy our lives, and we have to fight and defend ourselves. If you don't defend and fight now, it is finished. It's the end. It is a fight. Goans versus the power of money, the capitalists who are out to destroy Goa. Our villages, our ancestral homes, our livelihoods, our fields, everything is deciding to destroy Goa. This is the moment of time we have to stand up and fight. But fight for justice. Looking at the people, being an optimistic side, looking at the people, what do you feel right now? Definitely, I'm very optimistic. It's not a quantity, it's a quality of people who are here. People are willing to give their lives and fight and defend Goa here. That's the most important part. Those who are sleeping in their homes, I'm sorry. I don't know why they're sleeping. But I'm happy the numbers are quite big today. It is a very good, happy moment that people are here, whoever here, 3,000, 4,000, 5,000 people are here who are willing to fight for Goa and defend Goa. Absolutely. What is the message for this present government from your side? The message for the government is, please listen to the voices of the people. If you cannot listen to the voices of people, only you are listening to Adanis, you are only talking to Jindals, you are talking to other Vedantas. This is not going to be acceptable to us because they are not giving you the votes. The people of Goans have brought you to power. So therefore, you have to listen to the voices of the people. You cannot destroy our livelihoods. गोंयकार तुमकां सोडपाक ना केन्नाच तूं जर गोंय काबार केलें जाल्यार हीच मॅसेज आहा. थँक्यू. तुमकां कितें दाखयता पळय मोगाल गोंयकारान पळयात तुमकां मेन गजाल दाखयता पळयात फक्त हे बायलेक पळयात खंय चलता ती जाय तुमकां न्ही ओ मिस्टर प्रमोद सावंत ओ ते 40 आमदाराचे कोणे कित्याक प्रमोद तुका कितलो प्रमोट केलो रे प्रमोद सावंत कित्याक तूं सीएम म्हणून नाल्यार म्हाका गरजूच नासलें तुजें नांव घेवपाक म्हाका पळयात जाणटे बायलेक पळयात तुवें जाणटे बायलेक ह्या वक्तार तुवें हाडल्या रातची मागीर कित्याक येयल्या गे तूं हिंगा पळयल्या एकूच आन्सर मेवता गोंय सांबाळपाचें काम सीएमाचें मगे तूं सांबाळटली काय म्हणटा तो येयल्या कित्याक येयल्या कित्याक हें दाखोवपाक तुमकां सगल्यांक हांकां मिनिस्टरांक की कित्याक लागून तुमी हें कोत्ता हे गोंयकारां सगल्यांक बाबा ट्रॅकार बसयल्या मुद्दम पळया गोंयकारान आनी आमची ट्रेनी खबर हिंगा मदेंच गू सोडटा मरे तुमचें मन वायट करना हांव मात रियलिटी कसो सांगता तुमकां पळयात मोबायल गोंयकारान हे कॅमेरा मरे रातचो कांय कळना बट तुमी बारीक नदरेन पळयशा कितलो लोक बोला पळय आजून येता पळय लोक पळय आजून येता पळय लेफ्टाक पळय लोक रायटाक पळय लोक फुल प्लीज टेल मी व्हाय यू आर हियर Carol Bai. I'm here to save Goa. I'm here to see that Adani, Jindal, Vedantas do not rule Goa. This is called people's power. We want a Goa which is free from coal. Our goal is no coal. So we are going to fight. We have been opposing this for a long time, but looks like the government is deaf and dumb. But ultimately they will have to listen because this is the power. The people have shown the way, and I think people have decided that enough is enough. So my purpose of coming here is to tell the government loud and clear, people's power Zindabad. People will have a message for them is that no coal hub will be acceptable in Goa. What do you think that the present CM is fully controlled by the central and the corporates? Yes, that's very clear because we have been fighting for this for a long time. People have been telling them their disadvantages. That Goa is too small. We have explained that the purpose of this double track and the transmission line and the national highway is clearly for coal. And obviously the government is not listening to people. So it's clear that they're dancing to the dictates of corporates, big business houses, and not the people of Goa. देव बरें करूं Carol Bai. एवरी तो वो आन्सर सारको क्लियर आन्सर एवरी तो बाब वो आन्सर क्लियर करतलो तूं आतां तुवें पळय गजाल्यो सांगल्या वो कॅरलान सांगल्या वो बाकीचे सगळे पळय आमचे एक्टिविस्ट घेवन सांगल्या तूं कितें म्हणटा आमच्या सीएमाक खोशयेंच ना रे कितें आसता ती हे पळय कोण पावरार आहा कोण प्रमोद प्रॉपर्टी सावंत जावं पारीकर जावं वा प्रताप सिंग हाणें खंयचो सीएम जावं हय दे आर प्लेइंग इन द हेड्स ऑफ वेस्टेड इंटरेस्ट बिकॉज it's a game of money power. Absolutely. We are fighting money power
and here is the people's power. Yeah, The people's power will prevail. absolutely. Ultimately, people's power will prevail. Absolutely. Money power will be finished. Yeah. We can't allow the money power to destroy people's power. And create an example for the local people and for the future See, children. what we are saying here is people's power. In Yeah. a democracy, the people are the center of the force. Absolutely. In a democracy, we are not a banana republic. We are a democracy. We are a democratic country. We are a democratic state. So these politicians who are in power must understand that they have to listen to the voices of the people. If they don't listen to the गोंयकारांचो जो आवाज तांकां आयकूंक येना बेड्डे जाल्या होय. जाल्यार वसा तुमी Absolutely. कोल्हापूर आसा कोल्हापूर तुमी तुमकां गोंया रावपाचें न्ही तुमी तुमचो गांव कोल्हापूर आहा थिंगा वसा Absolutely. This is Goa. We will not allow the destruction of Goa at any cost. तुम्ही झाडां मारून काबार केल्या हायवे कोणाक ते व्हडले व्हडले हायवे बांदता कॉन्क्रीट 100 टन ट्रक करपाक खोडशाचे कोळसो कोणाक and there is not this coal is not for power plant. This is a metallurgical coke. It's for melt the metal steel Oh, करपाक. the purpose is for that. Purpose for the steel, not for power. आमकां सांगता power light नाका तुमकां. होय. Light is coming from a central pool, which we are entitled for. Absolutely. And 50 to 60% of light is going for tourist hotels. Add to this, what do you have to say about Molem, about the trees? Because you are more connected to trees. Yes, these are our lungs. Mole is our lungs. If you destroy Mole, our lungs are gone. What happens to human beings? The lungs are gone. Finished. Absolutely. We'll be breathing all dust and smoke and coal dust. See parts of Bihar, what has happened to Yeah. where there are coal mining is going on, coal transportation is going on. Yeah. So all over the world, people are giving up coal. All the countries are giving up coal. And India, they are trying to promote coal. Yeah. They are trying to promote coal. So instead of going forward, we are going backward. So Mughal Goenka and Poland, कोलाचो फाय कोण एक म्हणता पळय अरे चार आणे घेतात एक अंडी आता very important गजाल नीलेश काब्राल भिकारी और नीलेश काब्राल भिकारी कित्याक लागून म्हणटा मातशें विचारया मातशें नीलेश काब्राल प्लीज गायज कित्याक लागून म्हणटा तो गोंयचो पावर मिनिस्टर जावन ताणें आमच्या गोंयकारांची लायटीची बिलां इतली वाडोवन दिली कित्याक हेका मात पण गोंयकारांची काकूत ना आमच्या गोंयकारांक ताणें एकदम पेजेक लायिल्ले आसात आनी वयले आपल्याच्या व्हडपण लायता दोंगरांतली 1 लाख झाडां कातरून तो म्हणटा की आपूण गांवांत लायतलो म्हूण पूण त्या फोटकिऱ्याक हांव सांग सोदता जेन्ना एक मनीस रानांतली झाडां कातरता ती रानांतली झाडां रानाक सोबाय हाडटा गांवांत सोबाय हाडना आनी रानांतली जनवरां त्याच रानांतली झाडां आनी रानांतली फळां खावन दीस काडटात ती रानांतली जनवरां गांवांत येवन रावची नात तेकाच लागून तो फालतोर भिकारी वो तुका 10 out of 10 मार्क्स रे बाबा हेका कित्याक भिकारी तो सारको सांगले आतां आनी एकलो भिकारी हांव दुसरो हांव हो कित्याक रे बाबा तो भिकारी भिकारी न्हू समज गोंयकार आशिल्लो जाल्यार गोंयकारा पासून रावतलो आहलो कसलोय प्रोजेक्ट जेन्ना पळय तूं सेंट्रलाक गोंयान येता तो पास जावपाक जाय जाल्यार सीएमाची सिग्नेचर जाय सीएमान परमिशन दिवंक जाय ह्या सीएमान लोकांक विचारूंक जाय आसलें पूण कोणाक विचारनासतना तेणें परमिशन पास केला हेजेर कोवता हो गोंयकार न्हू हो कोल्हापूरचो घाटी गोंयान येवन रावन गोंयान इलेक्शनाक बसोन हे बीजेपीचे टिकेटीर तो इलेक्ट जाल्लो आसा हो एकदम भिकारी फालतूर मनीस निलेश काब्राल भिकारी म्हणून कित्याक 12 वर्सां फाटीं जो मिनी बस ओनर आयज BMW आनी मर्सेडीज कशी गॅरेजीन जी मिनी बस गॅरेजीन आहलो ती BMW आनी मर्सेडीज जाली ते एम्बलम चेंज केले वेरी ओ मरे लोकांचे हितून मरे वेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन म्हज्या काळजान पर्सनली क्वेश्चन येता मिनिस्टर
भिकारी तुम्ही मग इतल्यो म्हारग गाडयो इतली प्रॉपर्टी इतले बँक बॅलन्स इतले शहरत इतले दुडू तुमचे कडेन कशें येयले ना ना हे रॉकेट सायन्स न्हू हे सिंपल करप्शन हे सिंपल जिना निलेश काब्राला भिकारी म्हण तेच कान तोक नाही म्हणे आमच तोंड तोकून गेला सो ही शुड अंडरस्टँड जीटीडीसी पासून चोन हायल तेणे ते कितें हाडो तेणे ते कोणासो हे बोर्डच पयले भरू सोदीत तो मागीर तो भिकारी न्हू आम क्रेस जाल नाही आमगे पयशे घेत न्हू तो सगळे आटी आम चोरपाक वतो सो तेक लागून तेक भिकारी आम म्हणटाय आता तुम्ही आज 700-800 लोक तुम्ही आता पळयता ऑनलाईन पहिला मरे तू या सुवातेर बरे तू सांग वो लोक हिंगा कितें उतरां उलयत सामान हांव म्हणटा 800 लोक ऑनलाईन हा तो म्हणटा 800 लोक हिंगा कितलो लोक तू सांग 5000 वयर लोक आसा होय 5,000 people standing middle of the night struggling suffocating frustration explore करपाक आणि हे एकले जे फ्रस्ट्रेशन कोणाक लागतले हे तुमकां बेसांव घालना हे तुका प्रोसेशनाक वचोंक ना पुरसांवाक काडूंक ना वाती घेवन मंत्र्याचे शिराप हे भायर भुरग्याक शिराप लागतले हे गोंयकाराक पळय त्रास दितात हे मंत्र्याचे भायर भुरग्याक शिराप हे आपल्या भुरग्यांक हे मंत्री आपल्या भुरग्यांक परदेशान भायल्या कंट्री शिकयतात आमची भुरगीं हिंगाच शिकतात जाल्यार आमच्या भुरग्यांक हो कोर्सो नाका आमच्या भुरग्यांक बरे इस्कॉलां जाय बरी कॉलेज्यो जायो आमच्या भुरग्यांक हे व्हडले व्हडले हायवे नाकात बरी इस्कॉलां हाडियात कितें शिकता आमचे भुरगे व्हडले शिकता पळय आमच्या भुरग्यांक काम ना सगळे भायले लोक येवन भरला हांगा एब्सोल्युटली पळयात मोगाल गोंयकारांनो हांव पळय हा हिंगा 5,000चे वयर लोक हा हांव फकत हिंगा 10 लोक बसला पळय हिंगा 10 लोक इतल्याच जाणांचो आवाज पळय हुंय पावला तो आनी इतली नॉलेज इतलेच लोक अजून पासून हांव थिंगा भितर पावूंक ना पळयात ही त्या पळय ह्या वटेन लोक ही जमीन भावना म्हणून सांग तांकां ही जमीन भावना बरें तुमकां जातालें हांव मातसो भितर वता तुमचे कडेन उलोवन पळयलो कडेन दोळे पासून दुखले म्हाजे हिंगा उजवाडाचेर जस्ट पुरो जस्ट थँक्यू मॅडम देव बरें करूं चालू करा तुमी ना विवा गोवा गोंयकारांनो तुम्ही कितें पळयता आतां आमची पळय शेतां पळय ती पुरयता पळय आनी कोलसो काबार ते पळय आमच्या शेतकारां पळय आसता पळय आज मोराच्यो गाळ्यो काच्यो सगळे राय जोडले वाच्यो आज मोर वोडना आगली कॅमेरा चालू आसून तू उलय हिंगा आशिल्लो खा उलय सांगीत राव तू हे म्हणटा ते खऱ्यांनी एक रेव्होल्युशन जावन आसा तुम्ही पळय हांगासर तुम्ही पळयात हांगासर डिफरंट तरेचे लोक सगळे आमचे गोंयचे ट्रेडिशन घेवन आमी ट्रेडिशन कल्चरान आमी फायट दाखयता कल्चरान पळयात लोकांचे खुशीत पळयात एक्चुअली आयज अदानी हल्लोलो आसा तेजी एक वाट लागपाची सुरवात जाल्ली आसा आनी गोंयकार अदानीक हांगासरल्यान भायर धाडटलो हे 100% आसात कित्याक लोकांचे तोंडाचेर स्मायल पळयात स्मायल This is exactly what has happened during opinion poll, and this is the second opinion poll, and this opinion poll is Adani versus Goans. Oh boy, कौन जाना मेरा पोया तो तोड़ पे आता ओए रामा
संस्कृती त्यांच्या बरोबर तुम्ही ताळ्या मारून सुरू करूया. दर्याचे देगे बरबांदीर जानिये देरग्या लावून ये शंकराये देरग्या लावून ये शंकरा. दर्याचे देगे तुंगाल्यो तुऱ्यो राजाल्यो पुऱ्यांनी हेळटाल्यो गे राजाल्यो पुऱ्यांनी हेळटाल्यो. दर्याचे देगे बरबांदीर जानिये देरग्या लावून ये शंकराये देरग्या लावून ये शंकरा. दर्याचे देगे तुंगाल्यो तुऱ्यो राजाल्यो पुऱ्यांनी हेळटाल्यो गे राजाल्यो पुऱ्यांनी हेळटाल्यो. दर्याचे देगे तुंगाल्यो तुऱ्यो राजाल्यो पुऱ्यांनी हेळटाल्यो गे राजाल्यो पुऱ्यांनी हेळटाल्यो. रामा रामा होय मासे होय तू होय रे रामा होय रे मासे रामा रामा होय अरे हो रामा इतलो रातचो कित्याक गेला रामा तू कित्याक आयला हो प्रश्न सगळ्या गोंयकाराक आसात. ऍक्च्युली पळोवपाक गेल्यार आयज गोंयभर लोक काणकोणच्यान पेडण्याच्यान सगळ्या कडेनचे लोक गोंयान हांगासर एकठांय येयल्ले आसात. आयज गोंयकाराचे पावर हे सदांच म्हणटा गोंयकार जेन्ना उठ्ठा पळय तेन्ना कशी फुट्टा पळय हे आयज सरकाराक कळटलें. कित्याक गोंय गोंय खंयच्याय कास्टाचो मनीस जावं खंयच्या रिलीजनाचो म्हणजे हांगा रिलीजन कास्ट हे सगळें कोण ना सगळे एक गोंयकार म्हणून आयिल्ले आसात. आनी आज तांकां एक चॅलेंज दिल्ली आसा. निलेश काब्रालाक चॅलेंज दिल्ली आसा सीएमाक चॅलेंज दिल्ली आसात आनी अदानीक चीफ मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर सगळ्यांक चॅलेंज दिल्ली आसा की ज्या पर्यंत कोळसो हांगासरल्यान वयचो ना त्या पर्यंत आमी ह्या ट्रॅकार बसून रावतले आनी हो ट्रॅक सोडचो ना. आमचो जीव गेल्यार वयतले पूण गोंय विकूंक दिवपाचें ना हें आमी व्हेरी क्लियर सांगतले. आणि ह्याच कांडा बसत कितें करचें पडलें जीव गेला असते वचना जे पर्यंत गोंय वाटेना त्या पर्यंत कोण वचना. मातशे एन्जॉय करा कित्याक हेजे फुडें पळोवंक मेळचें ना. कितें आसतलें कोल हब आनी ट्रान्समिशन लायन आनी रोड वयतले गांवांतसून. आतांच पळया लोकांनी आनी आस भागोया तुमच्या दोळ्यांची.
जाता लोकांनी वतना भितरले पळयात हजारांनी हजार लोक हजारांनी हजार लोक move out of the way because people have to go on the track and sit down. We're here to fight. Yes. Tell me what is the reason you are here, sir? Put the camera in. Just ask me whether you can record me. Okay. Putting camera on. I just asked him to move on the track. People are going to. Yeah. I'm just. Because there are a lot of दोघांगे रेस्टॉरंट पावर आहे चांद्रा हेगे रेस्टॉरंट आणि मुगे रेस्टॉरंट अरे गोया कोडसो नाका ऐक रे दिस fucker is really good अरे साची लोक पळता I'm a fan of yours. कोणाचो नाका तू बरें काम करता गोया कोडसो नाका कित्याक गेला हिंगा कितें सांग मातशें लोकांक सांग कित्याक गेला आता चळवळ चालू आसा कोडसो नाका कोडसो हियर फॉर द सॉलिडॅरिटी अँड टू सेव आवर गोवा This is what we want. This is what we want. Mogaso. Your phone is good, no? Yeah. You just asked one man, he touched the phone and the phone fell down. Can you believe, my beautiful people? Hello. Laka popkar magata. Paase eche eshi. Pokareche. Please. The railway tracker. लोकांक रेल्वे ट्रॅफिक वचपाक त्रास जाता देखून तुमकां लोकांक रेल्वे ट्रॅकार वचपाक त्रास पडटा कित्याक इतलो लोक बोल्ला मोगाल गोंयकारान तुमकां चिंतूंक पासून शकचे ना तुमी कितलो लोक बोल्ला हिंगा तो तुमकां दाखयता तो दिसूच चलता This project will kill the lungs of Goa. आख्खो गोंयचे लंग्स ही आमची अस्मिताय आमची झाडां हेंचे लंग्सान कितें भरतलो रेच्याचो मसालो न्हू कावो कोल आतां कितें करूया आतां कोल कोण खातलो तुमी बाबा एसी ओतून बसात हे कोल तुमी खंयच्यान येयले रे बाबा आमी उतोड्डेसून येयले उतोड्डा आमच्या उतोड्डाचे भाव येयले सांग मातशें कोला अगेन्स्ट कितें आहा तुमकां उलय बाबा उलय पळय बाया पळय थोडो लोक असलो आहा मरे तोड तोंडान उलयना देखून मिनिस्टराकूय कळोंक बरें हे मरे हिंगचे लोक उतोडकार तोंडान उलयना ते कितें करपाचें ते दिसतो टायम येयलो म्हणटा कोताय की ना हे आमगे मनीस सारके हापा मारून तुमकां जमनी मातेले हे उडास जराय सारकें मरे एकदम बरें मोग आसचो कोरया आवाज उजो कोरया उजो थँक यू लोक पळय अजून पासून रेल्वे ट्रॅक कमसे कमी 200 मीटर रेल्वे ट्रॅकाच्यान पोवचून येयले पळोवपाक की लोक कितलो हा काय म्हणून पळयत जाल्यार कितलो लोक हा पळय मोबायल गोंयकारां म्हणून हें तुमकां जाय आनी सोशल डिस्टन्सिंग रे त्या कोण सगळ्यांक हँग मारून वयता
कोण कितें सांगतले आमचो यूथ लूक नाव दिस इज द आर्ट फॉर्मान आमचे गोंय नंबर 1 बाय खंयच्यान येयले तुमी ओर्लीम प्लीज टेल मी आमचो मिनिस्टर बाब आमच्या गोंयच्या उदरगी पासून कोल हाडटा कित्याक फेली म्हजें नांव एल्वीस नांव पळय मोगाल गोंयकार नांव सगळो वखता लोक म्हाका म्हणटा म्हाका एल्वीस केलो मरे साहेबा पयलो मरे आमचे फ्रेंड येयले पळय म्हजें शुटींग काडटा हे चोयलां हे आमगे मोग हांव कितू तेंपान येयलो आमगे भावा मेळपा केस उलयत चोय तूं सांगात तुमी कितें आयल्या हे पळय चोयलां एक म्हणटा आमगे गोंयकार मोतू आनी मोन दोगूय सांगते हांव त्या विचारता तूं कितें येयला काय म्हणून ते म्हाका विचारता हांव कितें येयला काय म्हणून कितें येयला गो सांग हांव येयला म्हणून ते येयला आनी ते येयला म्हणून हांव येयला आनी आमी येयला म्हणून आख्खो गोंयचो लोक येयला कित्याक येयला टायम पास घेवना आमकां नाका कोसो नाका मोगाल गोंय फाटल्यान मारा जस्ट टर्न लायक दिस एंड पुट द कॅमेरा पळय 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 ही अस्मिताय पळय मोगाल गोंयकार यो यो हे पळयलां मरे हे फ्युचराक मेळचें ना ही अस्मिताय आमची मेळची ना कोणली अस्मिताय ती आतां घालून गेल्या पळय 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 हो लोक पळय हो रोग पळय हो आमचो नीज आमची आपय आवय हिंगा यो फटाफट यो सेलिब्रिटी हो यो पळय आमगे माय कम साइड मॅन यो आमेर तू बोर कांतार म्हण किनार मगे की तू बोर कांतार ही आमची अस्मिताय देव बोर कर म्हण लॉस्ता रे म्हाका देखून उपकार माता सगळे फुडें वसात पळय काबार जायना लायन काबार जायना मोगाल गोंयकार आनी पळय लायन पळय आयची रात सातच खावा जस्ट टेकिंग यू द ऑपोजिट साइड मोगाल गोंयकार तुमकां ऑपोजिट सायडीन वचना दाखोवन कितले पासून लोक अजून पासून रावला इगोर्जी कडसून टू रेल्वे ट्रॅका कडेन पासून आमी स्टार्ट केलें आनी यस एक आनी एक लोक येयला आख्खे मोदयानेर रातीचो कितें करूं सपोर्ट करूं न्हू गव्हर्मेंटाक मुद्दम पळय रे नोदर मारी पळय भुरग्यांक घेवन येयला पळय भुरग्यांक घेवन बाबा कित्याक येयला भुरग्यांक घेवन दे आर सुपुल्ल्या भुरग्या तोंडा पळय सुपुल्ल्या भुरग्याची सुपुल्ली भुरग्यां पासत आपल्या भुरग्यांक घेवन येयला मात पुणी नियाड करा रे मात पुणी सोजमणी हाडा रे मात पुणी कोशयेंच हाडा रे भितर ह्या भुरग्यांक तरी पळोवन आय रिक्वेस्ट ऑल द मिनिस्टर्स सिटींग ऑन द डायस एंड द पीपल हू आर सपोर्टिंग देम हे पळय भुरग्यांचे लायफ आमच्या टॉसार आहा त्या कारणां पासत येयला एक आनी एक लोक देव खंयच्यान येयला तुमी कुडचोरे सुनिले कुडचोरे हे सगळे पयसली मोदयान राती कित्याक त्रास Even from people across the globe you are watching right now I know you are across sitting the globe and watching right now what is happening here in Goa look this is a leisure time we are having this, if that's what you are thinking this boy look at हो आमचो मोग आमी आसोन पासून आसोन खेवोन ohले प्रोटेस्ट करता म्हणजे पळयात हो आमचो मोग गोंयकाराचो हे कळपाक बरें आमचे मिनिस्टर ते बसल्या पळय आयचे पळयता आसतलो बाबा पळयता तूं म्हाका सगळी खबर आहा तूं बसून पळयता आपल्या बेडरुमान कितें चलना तें हिंगा गोंयान पयलें पळय हें सगळें मागीर कित्याक येयलो गो पण खंयच्यान येयले तुमी मारगांवच्यान येयले आनी इतलो लोक पूण तुमकां कितें फील जाता म्हाका सांग उमेद आमचें गोंय आमकां जाय उतराक आमचें गोंय आमकां जाय तुका कितें दिसता लोकांनो हांवें पुलिसांक विचारलें जाल्यार पुलीस सांगतले म्हाका कित्याक येयले ते हिंगा आयदर आमकां धरून येयला काय सपोर्ट दिवंक येयला कोणाचे विचारया सांगतले ते म्हणटले कित्याक वाटे येयला काय म्हणटले आसूं न्ही बाबा येयले ते कामाक येयले आसूं न्ही एकलो मेवलो म्हाका तोंडपाले येयले ते येयले कित्याक दिसता जीव खाता आपलो हय बरं तुका
So Mogal, 700. Strong brothers all the way from Baba. All the way from Asagaon. हे म्हाका लायक आमचे गोंयकाराचे हे म्हाका लायक All the way from Asagaon, Mr. Fally. पळय आतां हांवें म्हजो इंट्रोडक्शन कोणें करप तुमकां पळयात मोगाल गोंयकारांनो हेका म्हणटा मोग कितें गांव धाकटुलो आमचो बट कितें काळीज आमचें व्हडलें कोल्हें गोंयकाराचें सांग रे आमचें काळीज कोया भाशेन व्हडलें तें गोंयकाराचें काळीज व्हडलें लांब आसागांवसान येयल्ले न्हू आमी हांव पळय थिंगा म्हजो लोक हांव शिकलो एकलो येयलो बरो बाबा म्हाज्या हांव येता तुजे वांगडा आपोवंक येता सगळ्यांक थिंगा व्हरया तुमी खंयचे सादोरा आमचे भाव सादोरचे कितें जेवणा बी आपोवचो आमकां कितें रे आतां मेवलें तें मेवलें आमी एक्सक्यूज Please tell me why, what is happening right now here? Let's forget it. Let's not get involved. Let's concentrate on what we have come here for. That's it. No, why we have come here for? Come, I'll show you. Come. Let's take everybody. He is one of the organizers, Mogal Goenka. You can see, and he's putting focus on his work. Come, yo, yeah. Chalo, everyone, front. So, पहिला फाटल्यान पळय कोण लोक आहा तांकां फुडल्यान हाडटा आमी कितें फाटल्यान पळय लोक आहा तांकां फुडल्यान घेवन येता हेजेच कॅमेरा गुणाय Get close. They're coming to go for 1 day, 2 days maximum. What is the impression they are going to get in those 1-2 days? I've got a couple of friends who have come to go on cruise vessels. They land and they're totally disgusted with what they have to see. Imagine what is going to happen once you increase the inflow of coal to Goa. It is going to cover the whole state. Come at side. Maybe the government has to study the prospects of shifting coal to some other harbor. The government is talking in terms of industrial development of the state. I don't think this coal is going to benefit any unit in Goa as of today at least. If there are any projects in the pipeline, please tell us, then let us take a call on that also. Yes. But as of now, there's nothing. Coal is coming into Goa only to feed the industry in neighboring states. So why at the cost of Goa? There are so many other ports in the vicinity. But tell one sir, with the power from the central department which is coming with the power and the money, do you think this present government is in the position to take the decision? The issue is what? If it's a government of the people, for the people, and by the people, the government should be able to take a stand. The government should convey the sentiments of the Goans. You see, you take, for example, Mr. Digambar Kamath. He has just ended telling everybody that a Congress government allotted land to SEZ units. But then the Goans at large express reservations. A Congress government cancelled the whole project, keeping in mind the sentiments of the Goans. Scrapping this plan. The government, the Congress definitely is opposing all this, no? But who proposed it first place? Who proposed it? Yeah. It is the Government of India project. Okay. At the local level? No, Government of India. Without local level government support, you cannot go ahead with the project. Boss, trust me. Central. It is. Trust me. Let's not get into argument. Yeah, no. One second. Let me speak. And they didn't allow Sagarmala. Okay. Sagarmala, they have not allowed. Even this is not coming through Sagarmala. We go This is not coming through Sagarmala. You got some valuable information, my beautiful people. आणि जशे आमकां मेवता पळय वाटे कोण मेवता आमचे कोण लेजेंडरी महारथी येयलेले आहा आमचे गोंयान मदो कोण उलयता The Sagarmala project was approved by the 2010. People coming on the road bad for democracy, and we as a unit, all our members, our supporters, because we got a call, we have participated in large numbers in this rally, and we will always oppose to 10-0. As you know, the state highway, when there was an issue here about the state highway, to denotify it, we had done our best, and basically we had fought for this, because this basically was supposed to be shown as state highway. Basically now it is known, because certain elements, certain ministers are involved in the current dispensation who want this coal because to suit their personal benefits.
And that is the reason why I'm charging that the current government, certain MLA, the current MLA, the chief minister was on record here that this current road, he would denotify it from major district road, from state highway into a major district road. 1 year back. But yes, for about almost a year. Now currently, still now, till today, there is no sign of it. So they are all hand in glove. They are all supporting these Adanis and all these Jindals and all these things and putting people at high risk, our health and everything. And we will always oppose this, and we are with the people. Come back. So, he's calling? Okay. Okay, मोगाल गोइंग करा म्हजी बॅटरी लो हा आता वयता तुमकां इतले देवा कृपेन इतलेच सांगून आमचो मोग आय एम रियली सॉरी टू से माय ब्युटिफुल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स ये मुवमेंट ही पळय क्रांती पळय चल्ले आतां दॅट इज कंटिन्युअसली गो ऑन एक मात तुमकां सांगूंक सोदता मोगाल गोंयकारांनो एक मात सांगूंक सोदता वो मोग वो एकवोट हे मुनीसपण हे आमचें गोंयकारपण तुमी आतां पळय पळयलां विटनस केला हांवें तरी म्हज्या नदरेन आनी तुमकां हे सोशल मिडिया वरवीं तुमकां दाखयलां ते तुमच्या मोतीन तरी मात पूण कितें कोशियसाचें बी तुमचे भितर पडलां आसतलें तर हें कोशियसाचें बी आमी व्हडलें झाड कशें करुया हाव डू वी जर्मिनेट द स्मॉल सीड वॉट इज आय पुट यू अक्रॉस द सोशल मीडिया that the people are suffering, people are going to suffer, the children of Goa are going to suffer is because of this corporate materialistic world which what we are seeing right now has been never ever seen before in the history of entire world what Goa and the rich biodiversity what we hold. UNESCO heritage place has been getting wiped out. Kohlo price. Kitya lagon. Kohlo price we are paying the price of our children, our future. Kitya mantare Mirin ba? Everywhere in the world, people are giving up coal and they're going for cleaner energy, like solar, wind, and other tidal waves and other things. Why only in Goa coal is being increased? I just don't understand the reason. It's the Western interest. The Adanis, everybody knows the Vedanta and the Jindals who are interested in getting this coal to Goa and destroying Goa. When tourism and polluting industry cannot go together. Already tourism is dying. And they're going to further die. Who's going to come in the coal dust to see any place? Even in cruise liners, you see at the Marmongo Harbour, they see the clouds of dark dust, coal dust. They say, what terrible place we have brought us. So nobody wants to come to Goa. No cruise liners wants to come to Goa. No charter flights want to come to Goa. Only the coal mafia. Thank you. So I'll take you back. हांव तुमकां मोगाल गोंय करानो आतां तो पत्तो होता सायटीर खंयच्यान आमी स्टार्ट केलें तें पळोवपाक चार्जर हा काय ना तो आतां म्हजो ऑन करपाक फोन आतां कित्याक बॅटरी म्हजी लो जाल्यात कित्याक तुमकां आनी सगळ्यांक काळजानसून दिन वाजता हो पळय ही काँग्रेस पार्टी हो नो वी गो बॅक नाउ वेटिंग देयर आमी हांगा येयलेले आसा आनी स्पेशली जो आयज फक्त वास्कोकारांक त्रास जातालो गोंयच्या लोकांक वी गो बॅक पळयात मोगाल गोंयकारांनो देव बरें करूं काळजानसून तुमी एटलीस्ट टायम तरी काडलो रे मोगार एटलीस्ट यू गॉट अ टायम टू व्यू एंड वॉट इज हॅपनिंग इन गोवा रायट नाव यार मोदयान रातचेर हुंयचो नॉर्थ टू सावथाचो लोक येयला हिंगा कित्याक गोंय राखपाक हे आमचें मुनीसपण पळयात मोगाल गोंयकारांनो व्हडलें वॉर जें आमकां हे आमचें वॉर हे आमचें मुनीसपण आमचे पुर्वज आमकां दाखोवन दिल्लेलें आहा एकठांय जावपाक हुंयचो लोक येयला पळय आतां पत्तो वयता लोकांक पत्तो आपोवपाक वयर कित्याक ट्रॅकार लोक बसला ट्रॅकार आनी इतलेंच सांगून हांव गोंयकार वी गो टू द चर्च टेक द ब्लेसिंग फ्रॉम द चर्च आनी तुमकांय बेसांव दिता तुमकां एक नोदोर मारूंक दिता जाणा म्हजे मोगाल गोंयकार भाव भयणी आतांच्यो खूब भायल्या गांवांनी आहा तुमी पळयता गोंयान कितें घडटा काय म्हणून कित्याक तुमचो मोग आनी तुमचो कनेक्शन हें आमचे मायभुमीक लागून आहा तुमचें कनेक्शन हे मायभुमीक आहा हिंगा देवभुमीक आमच्या गोंयांक लागून आहा त्या पासून तुमचें मन आनी तुमचें काळीज हिंगा वट्टा सारकें मगे वा पळयलें हें आमचें गोंयकारपण उतराक उतर गोंयकाराकूच गाडी मारता गोंयकाराकूच गाडी मारता हें गोंयकारपण ना बरें पळय कॅमेरा जवळ मार म्हाका कोणें कॉम्प्लिमेंट दिलो पळय बरो उलयता हांवें पळय ही आमची बायलां पळय काय बरी पळय ब्युटिफूल आमची बायलां मन तो हे कायद्यान उलोवंक जाय यो सारकें कायद्यान उलोवंक जाय व्हेरी
हे मोगाल गोंयकारांनो इतलेंच सांगून हांव म्हजें काबार करता. देव बरें करूं. काल पासून दिस इज फॅली गोम्स. फॅली ना वयता बॅटरी लो जाल्या म्हजी. बॅटरी लो जाल्यार गाडयेची हाडटा पयलें व्हडली बॅटरी हाडटा हांव कुंकळेचो बसीची हाडटा बसीची आमगे कुंकळ मनीस पळय कुंकळे फुडें आपली गाडयेची बॅटरी बॅटरी हाडटा गाडयेची बॅटरी काडून ही मोबायलाक लायता. म्हणजे चिंतात तुमी मोगाल गोंयकारांनो हो मोग कोल्ला काय म्हणून आमचो कुंकळकार भाव आमकां सांगता ती बॅटरी काडून